स्वर्गीय यात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या बाबा आणि भयणीनो, जानेवारीचे 17 तारीख शनिवार 2020 आणि दिसपट्ट्या मिसाचे वाचपा आणि कीर्तन. आज आम्ही इजिप्तचो साम अंतोन मठाधिपती यांचे स्मरण करता. पहिले बसा सामुएलाच्या पहिल्या पुस्तकांतले अध्याय 9 ओळ 1 आणि अध्याय 10 ओळ 1. बेजमेच्या प्रांतांत कीश नावाचा एक मनीस असलो. तो अबिएलाचो पूत, अबिएल जेरोराचो पूत, जेरोर बेकोराताचो पूत, बेकोरात अफियाचो पूत. हो बेजमी वंशीभू ग्रेस्त असलो. ताका साऊल नावाचो एक सोबीत तरणाटो पूत असलो. इस्रायलितांमध्ये ताचे प्रास सोबीत हेर कोणूच नसलो. तो हेर सगळ्यां प्रास एक तकली उंच असलो. एक दीस साऊलाच्या बापाय किशाच्या गाडवा सांडून गेली. किशान आपल्या पुता साऊलाक म्हणे, तुझे सवे सेवकांमधले एकल्याक घेऊन भायर सर आणि गाडवांक सोदूंक वच. ते एफ्राईमाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्यान आणि शालिशा प्रांतांतल्यान गेले, पूण तांकां ती मेळ्ळी ना. देखून ते शालीम प्रांतांतल्यान गेले, पूण ती थंय नातली. उपरांत ते बेजमेच्या प्रांतांतल्यान गेले, पूण ती तांकां मेळ्ळी ना. सामुएलान साऊलाक पळयतच सर्वेस्परान ताका म्हळें, वच तो मनीस जाचे विशीं हांवें तुका सांगलें, तो म्हजे परजेचेर राजवटकी चलयतलो. साऊल दरवट्याकडे सामुएला बागलेक आयलो आणि म्हणलो, दया करून दर्शिकय असा म्हूण म्हाका सांग. सामुएलान साऊलाक जाप दिली, हांवूच तो दर्शी. म्हजे फुडल्यान उंच पुजा स्थळाचेर चड. आज तुवें म्हजे सवे जेवंक जाय. फाल्यां सकाळीं हांव तुका घरा धाडटलो आनी तुज्या काळजांत आसा तें सगळें हांव तुका सांगतलो. सामुएलान एक तेलाची सिसली घेतली आनी ताणें साऊलाच्या तकलेर तेल ओतलें. उपरांत ताणें ताका उमो दिलो आनी म्हळें, सर्वेस्परान तुका आपले परजे इस्रायेलाचो फुडारी कसो अभिशेक केला. तुवें सर्वेस्पराचे परजेचेर राजवटकी चलोवंक जाय आनी तिचे भोंवतणी आसलेल्या दुस्मनाच्या हातांतली तिका निवारूंक जाय. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा तुजे बोळ रायाक आनंद दिता. सर्वेस्परा तुजे बोळ रायाक आनंद दिता. तुवें दिल्ल्या जायता पसत कितलो संतोष परी तो जाता. ताच्या काळजाच्या यात्रेक तुवें बागयल्याय. ताणें केल्ल्या मागण्यांक तुवें ना म्हणूंक नाय. श्लोक. सर्वेस्परा तुजे बोळ रायाक आनंद दिता. उत्तम देणी घेवन तूं ताका मेळोवंक आयलाय आनी आपूट बंगाराचो मुकुट ताच्या माथ्यार दवरलोय. ताणें तुजे लागीं लांब आवक मागलें आनी तें तुवें ताका दिलें. वय युगांतराचे लांब आवक तुवें ताका लाभयलें. श्लोक. सर्वेस्परा तुजे बोळ रायाक आनंद दिता. तुवें दिल्ल्या जायतान वर्तमान ताका मेळ्ळो. वैभवान आनी महिमेन तुवें ताका नेटयलोय. शाश्वत आशिर्वादांनी ताका भरलें. तुज्या सळावळेन ताका दादोशी केलोय. श्लोक. सर्वेस्परा तुजे बोळ रायाक आनंद दिता. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक, बंदेंत आसलेल्यांक सुटका दिवंक सर्वेस्परान म्हाका धाडलां. हालेलुया. मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 2 ओळ 13-17. जेजू परत्यान सरोवराच्या वेळेर गेलो. तवळ लोकांच्या जम्यान ताका वेढो घालो आनी तांकां ताणें शिकोवन दिली. वाट धरून तो फुडें वेताना आल्फेवाच्या पुताक लेवीक सुंका काट्यार बसून आसलेलो ताणें देखलो. ये म्हज्या फाटल्यान म्हळें जेजून ताका. लेवी उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरांत जेजू जेवणार आसतना साबार सुंककारांनी दुसरे पातकी जेजू आनी ताच्या शिष्यां सांगता पंक्तीर बसले. कित्याक असले साबार जण जेजूचो पाटलाव करतले. फारिसेवांच्या पंगडाक मेळिल्ल्या शास्त्र्यां मदल्या थोड्यांनी जेजू सुंककारां आनी पातक्या सांगता जेवता तें पळोवन ताच्या शिष्यां लागीं म्हळें, तुमचो मेस्त्री सुंककारां आनी पातक्या सांगता कथा जेवता कित्याक? हें आयकून जेजून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वैजाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्ही. देवाचे उतार हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता.